बरो दिसता तुमकां मेस्तांक 10 जाण कोडकार त्या गलिलियांनी समारियाच्या गडींतल्यान पाशार जाता आसतना जेजू क्रिस्ताक उलो मारतात. जेजू मेस्त्री आमची काकूळट कर. कित्याक ते कोडकार जावन आसले तांकां घरांत रावूंक नासलें, त्या गांवांत तांकां भायर रावूंक आशिल्लें आनी कोड लागल्यार तांकां मनशां लागीं येवंक नासलें. तर जेजू क्रिस्त तांकां सांगता, वसा तुमकांच याजकांक दाखया. आनी ते वाटेर वता आसतनाच नितळ जातात. पूण तांतलो एकलो मात्र देवाक वर्णीत जेजू लागीं येता आनी देवाक अर्गां दिता. आनी जेजू म्हणटा, तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. 9 जाण येवनात, पूण एक परगावी मात्र आयलो. 9 जाणांक याजक आशिल्ले जुदेवांक, पूण ह्या परगाव्याक याजक कोणी नासलो. तो जुदेव न्ही देखून ताका याजक नासलो, पूण जेजू क्रिस्तच प्रधान याजक ताका जालो. आज भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांची पातकां म्हळ्यार खोड आमकां सर्वांक पाताक म्हणल्यार खोड लागले. पूण आमी उलो मारन न्ही, बगर जेजू क्रिस्त स्वकुशेन ह्या संवसाराक पाताक काडून कुस आयलो. मात्र न्ही, ताणें तें खोड ताच्या कुडीर घेतले वरवीं तो गांवांतावन त्या शहरांतावन भायर कालवारी दोंगरार चडलो. आनी त्या कालवारी दोंगरार म्हळ्यार कोणी मनशाच्या त्या गांवांत न्ही, बगर मरण थंयसर स्विकार करूंक त्या कालवारी दोंगरार सोडून त्या शहरांतावन तो भायर गेलो आनी ताच्या कुडींत ताणें तें खोड घेतलें आनी तें खोड ताणें संपूर्ण रितीन तें नास करन त्या रक्तान आमकां नितळ केलें. जर तर कोणी ही सुवार्ता आयकता जाल्यार जेजू क्रिस्ता थंय वावार्थ चोवता जाल्यार ताचें खोड जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान पाताक म्हणलें खोड नितळ जालां. आज आमी कितलें जेजू लागीं येता. आज आमकां असो एकच एक प्रधान याजक जेजू क्रिस्त जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्तान ताचें रगत घेवन सर्गींच्या निवासाक तो गेला. वयर आजून तो प्रधान याजक जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आम्हा सर्वां पसत विनंती करता. आनी हेब्रेव बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता चॅप्टर 4:15 तोच प्रधान याजक जावन आसा आनी ह्या शोधनांनी आमकां तो राखसो जावन आसा. आमी खंयच्या पातकाक पडल्या गी त्या पातकातावन सुटोवचो तो जावन आसा. देखून धैर्यान आमी ताच्या लागीं या, ताच्या त्या कुरपेच्या त्या शिवासना लागीं आमी या म्हूण सांगता. वय आनी त्या शिवासना लागीं येताना ताची कृपा आमकां मेळटा, ताची दया आमकां मेळटा आनी हें सगळें साध्य ह्या शुभ वार्ते वरवीं. जर तर कोणी ही शुभ वार्ता आयकता जाल्यार खंडीत जावन ताका सुटका मेळटा, ताका सर्गींचे राजच मेळटा आनी हर एक लागीं बाचाव एकलोच तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमेन.